सेमिनरींत शिकूंक बारीक कश्टल्लो जस्ट 5 मार्क्स घेवन पास जाल्लो पूण पवित्र सभेंत वोडेक सांतच जावन उपजल्ल्या एका व्यक्ती विशीं तुमकां कळीत आसा तो जावन आसा सा जुआंव वियान्नी सर्व याजकांचो पात्रो तांतल्या तांतू फिरगस विकारांचो आनी आज फिरगस विकारांचो दीस आमी आचरण करता ह्या संता विशयंत ताच्याच नांवांत जिविताची मोठवी झळक आमी घेवया जॉन वियान्नी एक्रोनीम जे म्हळ्यार जीजस फर्स्ट एवकरिस्तांतल्या जेजू भोंवती ताणें ताचें जिवीत बांदून हाडलें ओ म्हळ्यार ओबिडियन्स टू गॉड्स विल हेरांनी दुबाव उसारलो तरी तो देवाक विधेय रावलो हेच म्हळ्यार आवर्स इन प्रेयर लांब वरां पवित्र सक्रामेंता मुखार ताणें दिंबेर करसिलीं एन म्हळ्यार नेवर गेव अप जिणयेंत तो सुलवलो तरी तो उठलो आनी खलतेपणान मुखार गेलो जॉन जालें वियान्नी वी म्हळ्यार वॉयस ऑफ मर्सी दिसाक 14 तावन 16 वरां ताणें कुमसारीन करसिलीं आई म्हळ्यार इन्स्पायर्ड बाय लव ताचें हर उतर चिंताप आनी करणी मोगातावन वाडली ए म्हळ्यार एपॉसल ऑफ द कन्फेशनल कुमसारींत ताणें दिल्ल्या मार्गदर्शना आनी प्राचिता मुखांतर जायते आत्मे गूण जाले एन म्हळ्यार नरिश द पुअर आपणा लागीं आसल्या इल्ल्यांतलीं ताणें दुबळ्या लागीं वांटून घेतलें एन म्हळ्यार नो टू कम्फर्ट्स सादें ताचें जिवीत सॅक्रिफीस आनी उपाचच दिसपडटें ताचें खाण ई म्हळ्यार इवँजलायज्ड बाय एग्जाम्पल जिणये देखीन सुवार्ता प्रसारली आनी परत्यान सगळी इगर्ज भरली वाय म्हळ्यार येस टू गॉड एवरी डे कश्टां संकश्टां दुबावां आनी नित्राणे मदें देवाच्या प्रेरणाक ताणें सदां सय घाली आज याजकांचो दीस प्रत्येक जावन फिरगस विगारांचो दीस आचरण करतना तुमच्या विगारांचो उडास काडा तांकां एक वॉट्सॅपार मेसेज धाडा वा सादी तर कॉल करून विश करा दुसऱ्यान आज सांजेर कुटुंब संगता भेटोवचो तेर्स सर्व याजकां पासत आनी तुमच्या फिरगस विगारा पासत भेटया तिसऱ्यान तुमच्याच कुटुंबान वा तुमकां वळखीचे जर तरणाटे भुरगे आसात तांचे थंय कित्याक तुमी देवपणेचें बी ओंपूंक नजो हॅपी प्रिस्ट डे सक्कड याजकांक तुमचे कोण मोगाचे याजक आसात तांकां हांगासर टॅग करा आनी ह्या फेस्ताचो संदेश जावन हो व्हिडिओ तांकां फॉरवर्ड करा देव बरें करूं